उदक सांगच्या प्रमाणे आमची गांवांत आज भायले गांवचो मेळ येता. भायले गांवचो मेळ येता म्हणटकीर ते मेळ खेळून जाले म्हणटकीर ते आमगे हांगा जेवणां रावपाचें तेंकां पयलीं पसून प्रथा आसा पुर्वजां पसून. आनी घरा घरा तेंकां मागीर आमी सगळे शिगमो खेळून जाले म्हणटकीर देवळा कडेन वचून सगळे गांवचे लोक वचून तेंकां सगळ्यांक 2 जाणां 3 जाणां अशें गांवभर लोक ते सगळे तेंकां वांटून करून घरा कडेन व्हरून तेंकां जेवण वाडटात. पण ते जेवण करपाक घरा कडेन आज आमकां टायम ना, कारण आमी हांगा धरणे आंदोलनाक बसले आसा. थंय रांदतलीं कशीं अशें म्हणून आमी आज सगळ्यांनी विचार केलो, जो आमचो मेळ येतलो तेंकां आमी हांगाच जेवण करुया आनी हांगाच वाडुया, नाल्यार तेंकां उपाशी वचपाक पडटलें. आमी केन्नाच तेंकां उपाशी पोटी केन्ना धाडूंक ना आनी आमकां ते पयलीं पसून पुर्वजांनी केलें तेंकां जेवनूच धाडूं जाय. आमचेर एक संकश्टशें आयलें म्हणटा आमी काल विचार केलो की आमी आतां हांगाच रांदपाची तयारी करुया आनी तेंकां बरे भशेन तेंकां जेवण बिवण वाडून पयलींच्या सारकें तेंची सगळी सोय करून आमी तेंकां धाडपाचें. ह्या हेणे आमी हांगा जेवण केल्लें आसा.